Welcome back to my channel. सगळी कशी आसा सगळी बरी आमना आतां ती भाजी दवरून गेल्या. सो आतां ते परतून तावकुयाची भाजी हाडपा. सो तेगी रेसिपी तुमकां दाखयतले. सो आतां आमचे मुखारू हाय न्हू सो एक कोत्तले न्हू आमी, सो ती तुमकडे शेअर करतले. ओके, आतां पोती बी घेवन वयता ते दुसरी भाजी हाड, पोती बी कांय व्हरोन हाड, एक पोती व्हरता. ओके, दाखयता तुमकां. वयता भाजी हाड. ही भाजी तावकुयाची काडटाय आमी. देना आपली सोत्री घेवन आमी भायर हाय न्हू, तेका सुक लागलें कोणूय येयला केदो तें कोरोना आतां तेका कळ्ळें आमी भाजी हाडूंक गेलो म्हण. तर केदो ती भाजी दाखयलो न्हू तेका आमी हाडल्या म्हण आपूण येयला आपली सोत्री घेवन. भाजी हिंगा मदीं भाड्याक कोण रावता आनी तेणी बी हाडून मारलेलें कालकाट आसा ती. आमी मेथी भाजी खाता न्हू, तोहली मेथी भाजी म्हणटा ती, तेका गोड लागता पूण बरी लागता ही कालकाटाची भाजी. बेंगाली भाजी, बेंगाली ते शेतान रोयता ती. बी हाडून इल्लें इल्लें मारलें न्हू तेणी. अच्छा, तावकुया भाजी कोमरे कोमरे काडलें वयले वयले काडटाय. आज तुमकां तावकुया भाजी दाखयता. ओके, हिचे हाडल्या आमी फुडल्या शेतानसून. सो कोश दाखयलें तुमकां खंयसून हाडल्या, कोश काडल्या ती. ओके, तेगे हें काडपाचें वयलें. मागीर इनग्रिडियंट 2 कांदे, सोय, मिरसांग, मीठ, जिरें आनी हळदी पावडर. आनी हें आतां लिंब करपाचें. कशें करप तें दाखयता. साफ करपाक कशी ती दाखयता. फकत पानां घालपाची तेजी. आं, पानां घालपाची. थंय देड काडला आनी भाजी. ओके, भाजी वॉश करपा ती. वॉश केल्या आतां बारीक कातोरपा ती. ओके, दाखयता. बंच घेवपाचें अशें आनी बारीक कातोरपा ती. कातुरल्या भाजी कातुरल्या. ओके, आतां दाखयता तुमकां आनी तितून पयलीं फोंड मारूंक जाय. तेल घेयलां. ओके, तेल तापलें. आतां तितून जिरें घालता. जिरें घातलें, तितून कांदो घालता. थोडेशें मीठ उडयता. मीठ मातशें सॉफ्ट जावपाक. मातसो भाजून दियात. आतां चिली घालता. आनी लांबू कातुरलें ती ग्रीन आनी ते ग्रीन मागीर ते तीक लागता. मातशें भाजता आनी घालता उदीक थोडोसो. आतां तितून भाजी घालता. उदीक घालना हांव, हें सारकें स्टर करता आनी धांपून दवरता. आपुनूच स्टिमीन हें जाता. ओके. धापून दवरता सगळी स्टर केला बरी आख्खी. आतां धापून दवरता आनी मागीर सोय घालतलो. जाली सोय आतां तूं आहलोली इल्ली जाली. ओके आतां तितून हांव सोय घालता. तुमी सोय नाक न्हू जाल्यार तुमी हें घालून जाता दाळ. ओके मिक्स करता दाखयता. घाल तितून आतां परतून धापून दवरता मातशें उकताक आनी मागीर दाखयता तुमकां. भाजी ऑलमोस्ट जाली ती भाजी. प्लेटींग काडून दाखयता मागीर. गायज मागीर भाजी रेडी आहा. तो तुमी बी घरा कोण ट्राय करा आनी खाया. ओके सिजनानू मेळटा, मागीर ऑफ सिजनान मेळना ते, फकत पावसाच्या दिसांनी मेळटा ह्यो भाजयो. सो तुमी कराय. ओके न्हू हे भाजी कांय उदीक घालूं नासलेलें. ओके सो ही भाजी वितावट वॉटर स्टिमीनूच जाता ती. आनी if तुमकां दिसता लागतली लागतली बोल जाल्यार थोडेशें उदीक घाला. ओके आयज भाजी न्हू बरी जालोली. आमी खायल्या जेवणाक आतां खायल्या बरी जालोली. सो तुमी बी घरा कोण ट्राय करा. Simple and easy to make. So व्हडलेशें तामजाम बी कांय ना तितून, इजी करपाक. सोय घालपाक आनी थोडी सोय घालना जाल्यार तुमी हें घालून जाता, दाव घालून जाता. ओके दाव घाल्यार डिफरंट टेस्ट जाता, सोय घाल्यार डिफरंट टेस्ट जाता. पूण दोनूय टेस्ट बरें जाता आनी बरें मनसुनानूय मेळटा ती, पावसानूय मेळटा. सो तुमी ती बी खाया. सो बरी ग्रीन वेजिटेबल सद्दां बरें. सो ही फूल ग्रीन वेजिटेबल बरें न्हू. सो तुमी कोण सिटीन रावता तांकां ती बाजारान ती आमगे गोंयची बायलां बसता पळय आमगेली, तेंकोणे भाजी मेळटली ती. सो तेंकोण घेयाय आनी तुमी कोराय घरा कडेन आनी मागीर म्हाका सांगाय फिडबॅक कशी दाखयली तुमकां. ओके बरो दिसलो जावं व्हिडियो तुमकां मागेलो जाल्यार लायक करा, शेर करा आनी सबस्क्रायब करूं विसरो नाका. ओके मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. Till then bye.